सम्राट बाब, एकंदर की 2 दीस अशें हें चलता, जुलुसा लागून तुमी विरोध करता अशें म्हणटा, कितें एकंदर प्रकरण हें सगळें? पळय भवेश भाव, तुमी आतां एक पत्रकार आनी पत्रकार जाल्ल्यान तुमकां हे सगळे सारांश काणकोणचें कितें चलता तें तुमकां खबर आसपा जाय. तातूंत कितें जालां की सर्टन एक गैरसमज पसरला कांय लोकांनी की आमी एक पर्टिक्युलर एक धर्माक विरोध करता म्हणून. ना, हो आमी खंयच्याय धर्मा खातीर विरोध करनात आनी खंयच्याच जाती खातीर विरोध करनात. हे आमचे संस्कार न्ही. जेन्ना आमी देव मल्लिकार्जुनाच्या महालांक जल्म घेता तेन्ना आमकां हे संस्कार मेळटात की आमी अठरपंगड जाती बरोबर घेवन आमी वचपा जाय, सगळे धर्माच्या लोकांक बरोबर घेवन वचपा जाय. आनी ही परंपरा आसा आज म्हणल्यार, जी जाणटेल्यान आमकां जी परंपरा आनी संस्कार पळय आमचे घालून दिला, ती परंपरा घेवन आमी मुखार वतात. आतां प्रकरण हें येता, प्रश्न हो येता जुलुसाचो. हो जुलूस हो जो आसा, हो शब्द आसा, वो हालींचो एक 4 ते 5 वर्सांचो. आमच्या काणकोणाक पारंपारीक काही मुस्लीम घराणे आसात, 7 ते 8 फॅमिली आसात, ज्यो पयलीं सावन आमचे बरोबर आसात आनी काणकोण रावतात. जेन्ना आमी तेंचे बरोबर वावरताले किंवा तेंच्या भुरग्यां बरोबर आमी खेळटाले किंवा ते आमचे क्लासमेट्स आसताले, आमचे बरोबर शिकताले, तेन्ना आमी केन्नाच अशें आयकून आयिल्लें ना की जुलूस किंवा मिरवणूक किंवा जल्लोश अशें तें रस्त्यार काडपाचें. कारण ते संस्कारान ती परंपरा तेंची नाशिल्ली. काळांतरान काणकोण काही मुसलमान हे कुमटा किंवा धारवाड किंवा हुबळी, मडगांव सावन काणकोण पोटा पाण्या खातीर, पोटाची खळगी भरपा खातीर काणकोण हांगा स्थायीक जाले. आनी तांणी हो जुलूस म्हणून एक नवीन निर्माण केला आनी गेले 4 ते 5 वर्सां ही मिरवणूक संपूर्ण काणकोण ते काडटात. आमकां कोणाले ईद किंवा खंयचोय धार्मीक जो समारंभ आसा त्या समारंभाचेर आक्षेप ना. जावं मुस्लीम जावं, हिंदू जावं किंवा क्रिस्तांव जावं, हे खंयच्याय धर्माचे पळय जो एक समारंभ उत्सव आसता, दिवाळी आसता किंवा चवथ आमी जी एक उत्साहीत मनयतात, तशेंच क्रिस्तांव भाव आमचे नाताळ आमचे मनयतात, तशें हिंदू भावान सुद्दां ईद मनोवची ही आमची एक विचार आनी तो मनोवपाक जाय. पूण ताका कशें आसा, जेन्ना तुमी एक उत्सव करता तो उत्सव एक ठरावीक एक खंय तरी एक स्थळाचेर करतात. जशें आमी जात्रा ही देवळाडेन करतात, जशी फेस्त ही आमगे चावडेर हातूंत जाता, चर्चीन जाता, तशेंच उत्सव सुद्दां हो एक ईद सुद्दां एक मशिदीर जावचो असो आमचो विचार. आमी जात्रेक मिरवणूक काडनात धार्मीक, किंवा क्रिस्तांव भाव तुमगे नाताळाक खंय मिरवणूक काडनात, तशें जाल्यार ही एक ईदाचें निमित्त घेवन हांगा जुलूस म्हणून हो कित्याक काणकोण, हो आमकां एक प्रश्न निर्माण जाला. आनी ही परंपरा न्ही, कारण आमी काणकोणाक जल्मलात आनी आमचे पुर्वज हांगा आसले, आमचे आवय बापूय हांगा आसात, आमचे सगळे सोयरे हांगा आसात. केन्नाय आमी ही गोश्ट केन्ना आयकली नासली. ताका लागून ह्या गोश्टीचेर हें एक परंपरा जावची न्ही. आनी जी परंपरा ना काणकोणाक, ती नवीन तरी कितें तरी करचें आनीक वाद उपस्थित करचो हो आमकां नाका. ताका लागून आमचो एक विचार आसा की मुस्लीम बांदव जे काणकोणाक आसात ताणें समंजसा प्रमाणे विचार करचो आनी तुमचे ईद जे सोमारा आसा त्या सोमारा ईद तुमी तुमचे मशिदेक मनोवचें, उत्साहीत प्रमाणे मनोवचें, तांचेर आमकां कसलोच आक्षेप ना. काय तुमचें अशें म्हणणें आसलें की जे काणकोणचे न्ही भायले सुद्दां लोक ह्या जुलुसा भितर इनवॉल्व जाता? ऑफकोर्स कितें जालां, काणकोणचे समोर एकंदरीत पयलीं सावन आमी एक सारांश घेतलो जाल्यार 8 फॅमिली आमच्यो काणकोणच्यो मुळावी. ताचे नंतर हांवें उदक म्हणल्या प्रमाणे की काळांतरान काही लोक काणकोण हांगा पोट्या पाण्या खातीर स्थायीक जाले. आमचे आक्षेप ना. आज गोंयकार गोंय सोडून गल्फां आसा, UK आसा, अमेरिका आसा, आख्या जगां आसा, युरोपा आसा, पोटा खातीर. कोण पोटा खातीर खंय वताच, हो भारत देश, खंय वचपाक शकता आमी, ताजेर आमकां आक्षेप ना. ते कॉन्स्टिट्युशनान तांकां प्रत्येकाक रायट दिला. पूण जेन्ना जुलूस जाता, काणकोणाक आतां 850 वोटींग ही मुस्लिमाली. गेल्या त्या लोकसभा इलेक्शनान समज चार्ट घेतलें तर 850 तांचें वोटींग आसा. 850 वोटींग जेन्ना आसता तेन्ना जुलूस जाता तेन्ना 5000 लोक कशे येता? कित्याक जाता हांगा? कित्याक अशें दिसता म्हाका की ठरावीक तेंचें खंय तरी इंटेंशन आसतलें की मेजॉरिटी दाखोवपा लागून. कारण अकस्मात एक रातया 5000 लोक जावपाक शकना न्ही. तो मागीर कुमटासान येता काय भटकळसान येता काय हुबळीसान येता काय मडगांव तेंगेलो एक्स्ट्रा जाता तो काणकोण धाडटात, किंवा कुडचड्यार तेंगे एक्स्ट्रा जाता तो काणकोण धाडटात, काय तेंगे एक मलिफायड इंटेंशन आसा काय कितें तें आमकां खबर ना. सो त्या भयानक सिच्युएशनाचें आमकां खंय तरी फुडें
हेजेर आमकां विचार करपाक पडटलो म्हण आयज तेजी आमकां काळजी घेवपाक जाय म्हण कारण त्या गोश्टी लागून आमी आज मुखार सरलात की तांकां समंजस प्रमाणे तेणें एक विचारान वचपाक जाय की हें जुलूस बी करून काणकोणाक जी शांती आसा एक सगळे धर्माचे सगळे जातीचे एकचारान आमी वावरतात प्रत्येक सण सुद्दां आमी एकमेकाच्या घराडेन वचून आमी हें करतात मनयतात आनी अशें जी गोश्ट नासली जी परंपरे सुद्दां नाशिल्ली जी पयलीं सावन चलून आयली ना ती नवीन कितें तरी एड करून तें वाद निर्माण करपाचो प्रयत्न करचे न्ही अशें आमकां दिसता बरोबर सम्राट पण बाकीची इतर तुम्ही आज जाती बद्दल उलयता जाल्यार सांगता बाकीची इतर जाती तेंचेय सण आसा तेय मनयता तांकांच कित्याक बंधन काय म्हणटा तुमकां पळय बाकीचे आमी सण रस्त्यार येवन मनयनात आमी दिवाळी रस्त्यार येवन मनयनात धर्म हो आमचो घरां आसता चवथ आमी घरां दवरतात गणपती पुजतात क्रिस्तांव नाताळ हें घराक मनयतात तशेंच आमकां दिसता की ताणें ईस सुद्दां हो घरा मनयचो कारण आतां समज तर म्हणटा न्ही आमी आतां काणकोणा मिरवणूक काडटात किंवा जातीची बाकीची गोश्टी करतात काणकोणाक ठरावीक प्रमाणे पयलीं सावन परंपरेनुसार आयिल्ल्यो एक 2 ते 4 मिरवणूक आसात आमी ताका मिरवणूक सुद्दां म्हणनायो तो आमचे खातीर उत्सव पयलीं म्हणल्यार महाशिवरात्रेक आमच्या मल्लिकार्जून देवाची जी पालखी आसा ती श्रीस्थळसान तारीर वता श्रीस्नान करपाक ती आयज आनी आयच्यान कालची न्ही ही देव मल्लिकार्जुनाची एक सासायेन ती पयलीं सावन चालू आसा दुसरें आमचे गणपतीचें पूजन जेन्ना गणपतीचें पूजन जाता गणपतीचें विसर्जन जाता तेन्ना कौटुंबीक एक तो समारंभ जाता तो समारंभ करपाक आमी गणपतीचें विसर्जन करपाक काणकोणाक पाळोळे वतात पाळोळी वेळेर वतात कोण कोळमा पाटण्या वेळेर वता जंय आमकां लागीं जो एक उदकाचो प्रवाह आहा थंय आमी गणपतीचें विसर्जन करतात वतात तिसरी गोश्ट जाता ती छत्रपती शिवाजी महाराजाची मिरवणूक छत्रपती शिवाजी महाराज हो सुद्दां आमकां आराध्य दैवत आमचे खातीर देवूत तो एक महापुरुश वो एक अवतार घेवन त्या देवाच्या रुपान आमचे खातीर देवूत तो सो छत्रपती शिवाजी महाराजाची जी मिरवणूक आहा किंवा उत्सव आहा तो सुद्दां आमी एक देवाच्या रुपान मनयतात तो उत्सव म्हण मनयतात आमी हातूंत धर्माचे कसलेच गोश्टी हाडनात आनी ह्या तिनूय उत्सवाक आयज म्हळ्यार आमी खंयच्या बाकीचो धर्म किंवा बाकीच्या जातीचे लोक जे कोण येतात तांकां आमी कसलेंच बंधन घातलें ना सगळे लोक येवन ते उत्सव मनयतात छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या मिरवणूक आमचो जो हार जो करता तो मुस्लीम वेंडर करता मुस्लिमाचो दुकानाचेर आमी सांगतात किंवा फुलां जी आमी देवळाडेन व्हरतात ती मुस्लिमाच्या दुकानार व्हरतात आमी जेन्ना फ्रुट्स खातात किंवा घराडेन भाजी खातात ती मुस्लिमाच्या दुकानार वतात आमी तेन्ना विचारना बाब तूं मुस्लीम रे म्हणून आमी तुगेले आमी व्हरतात तशें केन्ना विचारता धर्माचे आमी केन्नाच कसली गोश्टीचें बंधन हाडना आतां क्रिस्तांव भाव आमगेले क्रिस्तांव भाव आमचे वर्सा एक फावटी चावडेर जेन्ना आमची फेस्त जाता सायबिणीचें त्या फेस्ताची ते उत्सव मिरवणूक काडटात ती ठरावीक तेंचें एक अंतर आसता सो आमी खंयच्याय जातीचेर आनी धर्माचेर आमी मिरवणूक काडपाची हें करपाचें हें आतां आमी ठरयलें ना ह्यो पूर्व परंपरे सावन चालू आयिल्ल्यो त्योच आमी घेवन मुखार वतात ताका लागून आमचो एक विचार आसा की जो तुमचो उत्सव आसा तो मशिदे पुरतो तुमचो मनोवचो तो रस्त्यार हाडून तुमी धर्माचें कित्याक रूप दाखयतात हो प्रश्न आमचो आसा सो आतां कितें हें केलां तुमी कितें कंप्लेन केल्या काय कितें केलां कायद्या दृश्टीन कितें केलें फुडें पळय आमच्या मुस्लीम बांधवांनी परमिशन घातलेलें तांचे उत्सव मनोवपा खातीर तांकां मिरवणूक काडपा लागून त्या मिरवणूक काडपाचेर आमी ऑब्जेक्शन दिलां उत्सव मनोवपाचेर ऑब्जेक्शन दिलें ना एक हांव गोश्ट क्लियर करता तुमच्या माध्यमांतल्यान की उत्सव ह्या प्रत्येक मनशान हो कॉन्स्टिट्युशनल रायट आसा तेगेलो तो मनोवचो पूण जी मिरवणूक काडपाची तो विचार करता ती त्या मिरवणुकीचे आमी आक्षेप घेतला कारण ती मिरवणूक गांवांत नाका कारण कशें आसा की काही गोश्ट्यो ह्यो देव देवस्थानाच्यो वाटी आसात किंवा ज्यो पयलीं सावन ठरोवन दवरल्ल्यो कांय गोश्टी आहात तांकां बाधिकार जावपा लागून ह्यो गोश्टी नाकात कारण तेंचें मॉलिफायड इंटेंशन कितें आसा तें आमकां खबर आसा ताका लागून आमी कायद्याक सलाम करतात कायद्याक आमी नमन करतात सदांच आनी कायद्याची बाजू घेवन आमी वतात त्याचेर आमी डेप्युटी कलेक्टरांक PI काणकोण सावथ गोवा SP SDPO हांगा सगळे कडेन आमी ऑब्जेक्शन दिलां की तें मिरवणूक तांकां परमिशन दिवची न्ही आनी यदा कदाचित समज तर तेमी मिरवणुकेक समज परमिशन दिली जायत समज तस जाल्यार मागीर फुडें सोमाराक जेन्ना तेंची मिरवणूक आसा तेन्ना मागीर आमकां विचार करपाक पडटलो की काणकोणाक ही जी परंपरे ते नवीन रुजोवंक सोदतात ती नाका म्हणून आमकां कितें तरी स्टेप घेवचें पडटलें तें आमी विचार विनिमय करून सगळी संघटना जी आमची संघटना आसतात काणकोण किंवा काणकोणची भायली संघटना जी आमकां हें करतात कॉन्टेक्ट करतात तांकां सगळ्यांक घेवन आमी एक मिटींग घेवन ताचेर आमी ठोस मागीर आमी भुमिका कितें घेतले पूण जी भुमिका आमी ठोस घेतले ती आमी एक अशी भुमिका घेतले की फुडें आनी ह्या गोश्टीचेर विचार जावपाक जायना मे बी लॉ एंड ऑर्डर क्रिएट जावंक शकता एखादें लॉ एंड ऑर्डर क्रिएट जावंक शकता ना अशें म्हणना कारण आमचें एक अशें मत आसा की ही नवीन परंपरा चालू जावंक जायना
ज्यो परंपरा पयलींसान चालू आसा त्योच घेवन आमी मुखार या. सगळे समाजान, सगळे जातीन, सगळे धर्माच्या लोकांनी एकत्रीत करून रावून एकचारान रावून आमी मुखार या. आनी काणकोण ज्या पयलींसान एक गोंयाक एक तालुको आसा की काणकोण एक असो एक तालुको आसा की सगळे धर्माचे जातीचे लोक एक एकत्रीत नांदतात आनी एकत्रीत आमी सगळे कडेन उत्सव मनयतात. तोच एक लेगसी जी आमी परंपरा आसा ती आमी तशी दवरया आनी मुखार या अशें हांव सगळ्या कडेन मागतां. काणकोणकारांक म्हणल्यार मॅसेज म्हणल्यार अशीच की काही लोक कशे आसा की एंटी एलिमेंट्स जे सोसायटी असतात, हांव मुखार सरलो किंवा आनी कोण तरी मुखार सरलो की ते एक नेगेटीव फ्रेम ऑफ मायंड करून तयार करून कितें तरी कोणाक भडकोवपाक तयार करपाचे प्रयत्न करतात. पूण तातूंत कोणेच खंयच्याय धर्माच्या लोकांनी, हिंदू किंवा मुस्लीम किंवा क्रिस्तांव लोकांनी कोणाच तेजेर हें जावची न्ही, बळी पडची न्ही. कारण कशें आसा की आमचो हो काम जें आसा किंवा आमचें जें कार्य जें आसा हें सदांच काणकोणकाराचे एक विचारान किंवा काणकोणकाराच्या एक एकचारान किंवा काणकोणकाराचे जी एक संस्कार आहा त्या संस्कार घेवन आमी मुखार सरतात. कित्याक आमची स्वताची पोळी भाजपाक, स्वताची कितें तरी प्रसिद्धी मेळोवपाक किंवा आमकां स्वता कितें तरी एक साध्य करपा खातीर आमी करनात. कारण आमची एक सदांच एक म्हणणें आसा की सगळे आमी वता तेन्ना बरे चावडेर मेळटा तेन्ना, चार रस्त्यार मेळटा तेन्ना, विविध भागां जेन्ना आमी मेळटा तेन्ना सगळ्यांनी एकमेका हात दिन, एकमेका वेंग मारून किंवा एकमेका उलोवन हांसून आमी मुखार वचचें. खंय पर्सनल रायवली नासतना, एकमेकाचे मतभेद किंवा मनभेद उरनासतना आमी मुखार वचचें आनी सगळ्यांनी बरोबर रावचें अशें म्हाका दिसता. ताका लागून कसलीच तुमी गैरसमज जो एक काही मनीस पसरतात तांचे बळी पडना आसतना हो सोमाराक जो ईद आसा तो ईद आमी रस्त्यार मनयना आसतना आमी मशिदेक मनोवया आनी सगळ्यांनी मेळोन मनोवया हो एक विचार घेवन आमी मुखार वचचो अशें म्हाका तरी दिसता. आनी त्या विचाराचो हांव आतां तुमी म्हणलें पळय हेजी नेगेटिविटी जावपाक शकता आनी कोणी भडकोवपाक शकता. शक्यता आसा. आउट ऑफ काणकोण कोण तरी हिंदू हाडयता अशी कम्युनल इश्यू जावपाक शकता. तो आतां कितें जाला की ह्या हेतूंक प्रवासान गेले 2 दिसां प्रवासाक हांवें जाणून घेतला की आतां हो इशू काणकोण पुरतोच ना, हो इशू आतां काणकोणचे भायर गेला. आनी काणकोणचे भायर जेन्ना इशू गेलो पळय न्ही, जेन्ना तेन्ना जे गोश्टी मडगांव जातात किंवा बाकी कडेन दवर्ली जातात त्यो गोश्टी आतां काणकोण जातली काय कितें, किंवा त्या गोश्टीचो आधार घेवन काणकोण ते हिंदू मुस्लीम पेटोवपाक सोदता काय कितें अशें एक प्रश्न निर्माण जावपाक शकता. आनी ती कीड काणकोण येवंक शकता जी आयज म्हळ्यार केन्ना नाशिल्ली. सो हेजो फायदो एखादे ते मनीस घेवंक शकता. सो ताका लागून म्हाजी एक तुमकां विनंती आसा की त्यो गोश्टी विचार करनासतना की आमी एक पॉझिटीव फ्रेम ऑफ मायंडान आमी मुखार या आनी एक जो सगळे धर्माचो आनी सगळे समाजाचो जो उत्सव आसा, जो हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव किंवा बाकीचे धर्माचो उत्सव आसा तो आमी बरे भशेन मनोवया अशें म्हाका तरी दिसता.